बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो, आम्ही पास्का काळाच्या अकरेच्या हप्त्यांत आसाव, 7वो हप्तो, आणि आज सोमार. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 19, वळी 1 तावन 8 पर्यंत. अपोल्लो कोरिंतांत असताना पाऊलू वयल्या प्रदेशांनी भोंवून एफेसाक येवन पावलो. हांगा ताका थोडे शिस मेळ्ळे. ताणे तांचे लागीं विचारले, तुम्ही सतमानले तेदना पवित्रोत्मो घेतला वे? ना, पवित्रोत्मो आसा म्हूण सयत आमी आयकल्ले ना, जाप दिली ताणी. तर कसलें धर्मस्नान तुम्ही घेतले? ताणे सवाल केले. सुवांचे स्नान म्हणून तांणी जाप दिली. तोवळ पावलान तांकां सांगले, जुवांचे स्नान मनशान पातक रोडून जिणी बदल्ल्याचो गुर्तू. आपणा उपरांत येवचो आसलो ताका, म्हणजे जेजूक तांणी सतमानिचे म्हूण. इतले आयकतच तांणी सोम्या जेजूचे नांवी पवित्र स्नान घेतले. उपरांत पावलान तांचेर आपले हात दवरले तेदना तांचेर पवित्रोत्मो देवलो, आनी तांणी परक्या भासांनी उलोवंक आनी प्रवाद करूंक सुरू केले. ते सक्कडी मेळून सुमार 12 जण आसले. उपरांतल्या 3 म्हयन्यांनी पाऊलू सराग सिनोगोगाक वेतालो. थंय वाद विवाद आनी संवाद चलोवन तो देवाच्या राज्या विशयी धैर्यान उलयतालो. देवाचे बुतर हे देवाचे व्हड उपकार. आता आयच्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. फाटल्या दिसांनी खंडीत जावन तुम्ही एका ना एका फंक्शनांत भाग घेतला आसतलो. वा तुम्ही रेस्टॉरंटाक गेल्लो उडास तुमकां आसतलोच. खंय एका फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार वा रेस्टॉरंटाक गेल्ल्या वेळार सुरवेर कितें आसता? एपटायझर म्हूण आसता. थोड्या गांवांनी 3 कोर्स मील म्हूण आसा. म्हणजे पयले सालाद, उपरांत एपटायझर आनी उपरांत मेन कोर्स. वैगिनी पयले एपटायझर बूक हाडूंक आनी उपरांत मेन कोर्स, अशें 2 वांटेय आसा. आता चिंतया, आमी एका फंक्शनाक गेल्या आनी थंयसर दिल्ले एपटायझर मात्र खावन जेवण जालें म्हूण पाटी आयल्या जाल्यार आमकां कितेंगी चुकला, आमी कितेंगी मिस केला, वय की नाही? जेवणाच्या सुरवेर दिवचे एपटायझर म्हणजे बूक हाडूंक, आनी ताचे उपरांत मेन जेवण. आता किती आज हांव एपटायझरा विशयी सांगते आसा.
पावलो पॉइंट करून एफेजाक येऊन पावला. ग्रीसांतल्यान पॉइंट करून एफेज शहराक येऊन पावला. आणि थंयसर ताका थोडे शीस मेळ्ळे. ते जेजूचो फाटलाव करतले. जे कितें आयकल्लें, जे कितें तांकां शिकयल्लें ते बऱ्यान ते पाळ नासले. पूण तांचे प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार तांकां सगळी शिकवणूक कळीत नासली. सगळी शिकवण म्हळ्यार तांकां सगळें पिक्चर कळीत नासलें. जेवणा गेल्ल्या वेळार केवळ एपटायझर घेवन फाटीं आयिल्ले प्रमाणे तांकां कळीत आसलें खंयचें जुवांवचें स्नान. जुवांवचें स्नान खंयचें जिणी बदलापाचें. पळय तो तांकां विचारता, तुमी सतमानले तेन्ना पवित्रोत्मो घेतलावे? ना, पवित्रोत्मो आसा म्हूण सैती आमी आयकल्लें ना. तर कसलें धर्म स्नान तुमी घेतिल्लें? आमी घेतिल्लें जुवांवचें स्नान. जुवांवचें स्नान खंयचें? जिणी बदलापाचें आनी येवंकसच्या मेस्सायाक स्विकार करचें तें जस्ट एपटायझर. पूण ताचे उपरांत जेजू आयला. जेजून पवित्रोत्मो धाडला आनी पवित्रत्मेचें स्नान आमी घेवंक आसा. ते म्हणटात ना, हें पुरो आमकां गुत्त ना. आमी चिंतलें जालें जुवांवचें स्नानच, ताचे उपरांत कांय आसा म्हूण गुत्त ना. आमी चिंतलें एपटायझर म्हूण मात्र. ताचे उपरांत मेन कोर्स आसा म्हणून आमकां कळीतच नासलें. पळय अशेंच घडलें त्या आपोल्लो म्हणच्या एका व्यक्ती थंय. और सोनवार आमी ताचे विशीं नियाळ केला. उडास आसा की सोनवाराचो नियाळ ऐका तुमी. आपोल्लो नांवाचो एकलो आसलो. तो एफेजाक आयिल्लो आनी बारीच सुटसुडीत, शर्माव सांगच्यांत, रिट्रीट दिवच्यांत, उलोवच्यांत बारीच हुशार. आनी जेजूक संबंध जाल्ल्यो संगती सुखी विणे तो शिकयतालो. तरी पूण जुवांवच्या स्नाना विशयी मात्र तो जाण आसलो. त्या देखून ताचे शर्माव आयकल्ले प्रिसिल्ला आनी आक्विला ताका कितें करतात, घरा आपोवन हाडटात आनी ताका देवाचे नवे वाटे विशयंत, जेजू विशयंत, जेजूच्या पवित्र स्नाना विशयंत, पवित्रत्म्या विशयंत ते ताका शिकोवन दितात. तशेंच घडलें ह्या मनशा विशयंत. तांकां जुवांवचें स्नान मात्र कळीत आसलें, पूण जेजूच्या स्नाना विशयंत, पवित्रत्म्या विशयंत तांकां कांयच कळीत नासलें. ती तांची चूक न्ही. तांकां कळीत नासलें, तांकां कोणी सांगूंक नासलें. ते चिंतले जालें इतलेंच म्हूण आनी तातूंतच ते संतुश्ट आसले. पूण देव तांकां आनीक जायतें दिवंक आशेतालो. पूण तांकां सांगचें तसलें, विवरण दिवचें तसलें कोणी नासले. आनी आतां कितें केलें? पावलान तांचेर हात दवरले. तेन्ना पवित्रोत्मो आयलो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक, प्रवाद करूंक तांणी सुरू केलें. पळया, आता एखाद्या वेळा पवित्रत्म्या विशयंत तांकां कोणी सांगूंक नासलें जाल्यार हें व्हडलें बेसांव तांकां मेळचें नासलें. ते केवळ एपटायझराचें जेवण म्हूण चिंतून मेन कोर्स, बरें बरें रुचीक स्वादीक जेवण मेळनासतना फाटीं वेते आसले. कसलें लॉस पळया. तर ह्या वाचपातावन आमी कितें शिकचें? भोव न्हू न्ही भणीनो, आमी थोडे पोटी चिंतूंक पुरो
ओके, हांव सकाळी संजेचे मागणे म्हणटा, बायबल वाचता, कार्मेल प्रेरण आयकता, नोवेनाक वेता, आयताराचे मीस सुकयना, जालें. म्हजो आनी देवा मदलो संबंद आसा, बरो आसा. वय देवा लागीं संबंद बरो आसा. पूण देव वा जेजू वा पवित्रत्मो आमचो हो संबंद आनी एका हंताक व्हरून पळयता. म्हजो आनी देवा मदलो संबंद आतां आसचो, आमी त्या एपटायझराक कंपेर केलो जाल्यार, तुलन केलो जाल्यार, हो संबंध आनी एका हंताक देव व्हरोंक पळयता, मेन कोर्साक. आमचे जिवीत ताच्या मोगांत, ताच्या कृपेंत, ताच्या जाणवायेन, धैर्यान आनीकी बरोवंक आशेता. चिंत्या, आतां देवा मदलो आनी आमचे मदलो संबंध 30% गी, 40% गी, 50% गी, 60% गी आसा जाल्यार तो कितलो म्हूण आमी हरी एकल्यांनी चिंतून पळयचे. हांव सांगूंक वचना, ते तुमकां कळीत आसा तुमच्या आनी देवा मदलो संबंध कितलो आसा म्हूण. चिंत्या, एक 40% आसा वा 60 वा 70% आसा, तो 90-100 करूंक देव आशेता. चिंत्या मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमकां देवा लागीं जाल्लो एक अनुभव, जावं पुरो रिट्रीटा वेळार, जावं पुरो मिसांत, जावं पुरो तुमीच एकलेच जावन बायबल वाचतना, वा जावं पुरो एका कुमसारा उपरांत उडासा काडा, देवाचो एक विशेष अनुभव तुमकां जाल्लो. आतां देव कितें चिंता गे म्हळ्यार, तो संबंध आनीकी 10 वांट्यांनी तुमी सडीत करन चिंतूंक पळया. समजलें गे तुमकां? एक एक्सरसाइज, तुमकां देवा लागीं जाल्लो एक विशेष अनुभव उडासा काडा, जावं पुरो रिट्रीटा वेळार, जावं पुरो कुमसार जाल्ल्या उपरांत, जावं पुरो बायबल वाचतना, वा कसलो गी एक विशेष अनुभव एक पवित्र जाग्याक गेल्ल्या वेळार. आतां देव कितें करूंक आशेता की म्हळ्यार, तो अनुभव 10 वांट्यांनी सडीत करूंक आशेता. 10 वांट्यांनी सडीत करूंक आशेता. त्या देखून जे कितें आमचो आनी देवा मदलो संबंध आतां आसा, तितल्यारच आमी संतोष पावचे न्ही, आनीकी सडीत तो संबंध रुता करूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. पळया, एफेजांतले भक्तीक ते जुवांच्या पवित्र स्नाना विशयंत संतोष पावताले आनी तांणी चिंतलें जालें सकट जालें. पूण पावलो म्हणटा ना, आनीकी सडीत आसा, आनीकी सडीत आसा. जेजू विशयन तुमी शिकोवंक आसा, पवित्रत्म्या विशयन तुमी शिकोवंक आसा, ताची साध्यणी आसात, जाणवाय, गिन्यान, बुद, घटाय, समजोनी, भक्त आनी देवबिरांत. पवित्रत्म्याची 12 फळां आसात, माया, मोग, संतोष, शांती, सोसणिकाय, दयाळाय, बरेंपण, उदारपण, सादेपण, विश्वासीपण, माणसुगी, स्वादमान, निष्कळपण. हे सकट देव तुमकां दिवंक आशेता. आनी तांणी म्हळें जाय आमकां, आनी तांणी मागलें आनी तांकां हें मेळ्ळें. भवन आनी भयणीनो, ह्या पवित्रत्म्याक आमी आमचे थंय घेतला वय गे न्ही. पवित्र स्नाना वेळार, तिरावणेच्या सक्रामेंतांत ताका आमी घेतला. आनी हो पवित्रत्मो आमी चिंताव ताचे प्रास कितल्याकी सडीत मापान आमचे थंय कामां करूंक आशेता. फार मोर देन वी आस्क ऑर इमेजिन. हो पवित्रत्म आमचे थंय आसलो, आमी चिंतच्या की
वा आमी करच्या की सडीत मापान आमचे थंय तो कामां करूंक आशेता. कामां करूंक म्हळ्यार आतां हांवें सांगली पळया, ताची 7 देणी, ताची 12 फळां आमी चिंतच्या की आमी मागच्या की सडीत मापान तो दिवंक आमकां आशेता. त्या देखून मुगळ भोवन आनी भयणीनो, आमी आतांच्या देवा आनी आमच्या मदल्या संबंधांत तृप्ती जायनासतना आनीकी सडीत करूंक, सडीत ताच्या मोगांत वाडोवंक, सडीत मापान ताचो संबंध रुता करूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. त्या देखून तुज्या जिवितांत चड आनी चड आशेवंक, चड आनी चड मागूंक तुवें प्रयत्न करूंक जाय. दिल मांगे मोर म्हणले बरी, आनीकी जाय, आनीकी जाय, इतलें पावना, आनीकी जाय. खंयच्यांत देवा विशयंत, पवित्रत्म्या विशयंत, बायबला विशयंत, जेजू विशयंत समजुनी जोडच्यान, ताचो संबंध जोडच्यान हे आमी मागोंक जाय. जावं पुरो बायबला विशयंत आनीक इल्ली समजुनी जोडच्याक, समजुनी न्हय बुकाची, बगार वैयक्तीक समजुनी, पर्सनल नॉलेज, पर्सनल एक्सपिरियन्स. केवल सादें जिवीत जियेल्यार पावना, बगार सांत जावंक जाय. हांव मिसाक वेता, हांव बायबल वाचता, हांव मागणें करता, नोवेनाक वेता, तितलें मात्र न्हय, हांवें सांत जावंक जाय. आनीकी दिल मांगे मोर, आनीकी जाय, आनीकी जाय. तुका समस्या येताना, बेजाराय जाताना, पिडा येता आसतना तूं तें सोंसताय, सोंसणीकाय आसा, पूण आनीक इल्ली चडीत सोंसणीकाय, आनीक इल्ली चडीत सोंसणीकाय, आनीक इल्लो चडीत संतोष, आनीक इल्ली चडीत जाणवाय, आनीक इल्ली चडीत गिन्यान, चडीत बूद, चडीत गटाय, चडीत समजुनी, चडीत भोगतो, चडीत देवबिरांत तो दिवंक आशेता. माग तूं, माग. तिंच 12 फळां हांवें म्हळें, माया मोगू, संतोष, शांती, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेंपण, उदारपण, सादेपण, विश्वासीपण, मानसुगी, स्वदमन, निश्कळपण. आतां तुजे लागीं आसा ना म्हूण न्हय, पूण आनीक इल्ली माग. आसल्यांतच संतोष पावो नाका, एपटायझरच जेवण म्हूण चिंती नाका, मेन कोर्स आनीकी आसा, आनीकी आसा. तो तुवें मागिल्ल्याच्या की, तुवें आशेवच्या की चडीत मापान दिवंक आशेता. तूं माग, तो दिता. ओगडे जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. एक नवो हप्तो तुवें आमकां फोव केलाय, आनी प्रत्येक जावन तुज्या उतरां मोरिफात आमी तुजे थंय दवरलेल्या संबंधांत संतुश्ट जायनासतना तो संबंध आनीकी वाडोवच्यान, तो संबंध आनीकी सोडोवच्यान, पवित्रत्म्याची देणी आनीकी चडीत आनी चडीत मापान आमी जोडच्यान तूं आमकां बेसांव दी, आदार दी, आनी आमी त्या दिशेन वावुरशें तूं आमकां बोळ दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रांनो देवाच्या मानाक गीत गया. पृथ्वेच्या राष्ट्रांनो देवाच्या मानाक गीत गया. उठ देवा आनी तुज्या दुस्मानाची दिसवाट कर. तुज्या दुस्मानाक तुज्या मुखा वयलें धांवडाय. दुवरा परी उबोवन ते मायाक जातात. जशें उज्या मुखार मॅण कोडून उदाक जाता, तशें देवा मुखार कोटे नास जातात. पृथ्वेच्या राष्ट्रांनो देवाच्या मानाक गीत गया. पूण नितीवोन देवाचे सदरे मुखार संतोसतात. आनंदान गितां गायना म्हणून नाचतात, उडतात. देवाक गितां गाया, ताच्या नांवाक स्तुती करा. सर्वेस्पोर ताचें नांव, ताचे मुखार उल्हास करा. पृथ्वेच्या राष्ट्रांनो देवाच्या मानाक गीत गया. आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता तो देव
अनंतसो बापूय आनी विधवींचो आदार जावन आसा. एकसुऱ्यांक रावोंक तो बिडार दिता, कैद्यांक सुडका दिवन सुकेस्त करता. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवाच्या मनाक गीत गया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. पोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तान एका पुरबायचो दीस मागतना आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काटाव. प्रत्येक जावन ब्रदर जोकिम निदाले कर्मिलीत, सेव्रिन डिसोसा कोळूर मंगळूर टाउन, एंटनी मिनेझस कॅनडा टाउन, अनिशा पत्रोल टेल्लिस कैकिनी मुर्डेश्वर टाउन, डेनियल वॅरन डिमेल्लो बेल्मन कार्कळ टाउन, लीना डिकुन्ना पडील मंगळूर टाउन, रियान पॅट्रिक क्रास्ता फेर्माई मंगळूर टाउन, वॉल्टर विक्टर डिसोजा कुंपला कोटेकार टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागतां. तशेंच जॉर्ज आनी अच्चम्मा जॉर्जिया टाउन, हेलेन आनी जेकब डिसोजा मुंबय टाउन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या भायर एंटनी आनी ॲग्नेस सुवारेस ब्रह्मावळ आतां कुवेट टाउन, हेनरी पीटर लोबो मंगळूर टाउन, वॉल्टर सेरफिसियो मॅक्सिमो डेसा मुंबय टाउन, गिल्बर्ट पेस बिकर्नकट्टे मंगळूर टाउन. देवदिन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.